IMDन रेड अलर्ट दिवप म्हणजे पावस येवपाना अशे तरेची जोक गोंयभर चालू आसा आनी हो जोक हळू हळू करून खरो जावपाक लागलो कारण काल IMDन डिक्लेअर केल्लें की आयज गोंयांत रेड अलर्ट डिक्लेअर केल्लो म्हणजे मोठ्या प्रमाणाचेर एक्स्ट्रीम रेनफॉल जावपाचो आसा अशे तरेचें प्रिडिक्शन काल IMDन दिल्लें आनी खरेंच सिरियस आसता जेन्ना अशे तरेचें प्रिडिक्शन जाता तेन्ना एन्टायर एडमिनिस्ट्रेशन एक्टीव जावपाक जाय कंप्लीट डिजास्टर मॅनेजमेंट सिस्टम एक्टीव जावपाक जाय तें जायना ती गोश्ट वेगळी पूण एक्चुली जावपाक जाय आशिल्लें आनी आयज आमी सकाळीं जर पळयलें आयज दीसभर पळयत जाल्यार पावसाचो कांयच नामोनिशाण ना इवन कडकडीत वत आतां हांव जेन्ना उबो आसा आतां 5 वरां जावन गेल्या पणजे कडकडीत वत आसा सो अशे तरेची प्रिडिक्शनाक ही जोक जाल्लो आसता अक्षरशा IMDचो आनी ही गंभीर गोश्ट आसा कांयच एकावंटेबिलिटी ना कारण हाजे पयलीं आमी पळयलें 3 जुलयाक हो सगळ्यांत चड ह्या सिजनाचो पावस पडलो 160 mm पावस 3 जुलयाक पडलो पूण तेन्ना सुद्दां रेड अलर्ट दिलो नाशिल्लो तेन्ना येलो अलर्ट आशिल्लो हाजो अर्थ जेन्ना पावस खरो रेड अलर्टाचो पावस पडटा तेन्ना तुमी रेड अलर्ट दिना आनी जेन्ना रेड अलर्ट दिता तेन्ना पावसच पडना सो हाका कांय अर्थच ना आतां आमी समजुपाक शकता की ही फक्त प्रिडिक्शन आसता ही फक्त फोरकास्ट आसता ताका अदमास म्हणटात आमी सो ते 100% करेक्ट जायना पूण 100% रॉंग कशें जावपाक शकता वीथ ऑल द टॅक्नोलॉजी वीथ ऑल द सायंटिस्ट एट दॅट डिस्पोजल इतली व्हडली हायटेक टॅक्नोलॉजी तांचे कडेन अवेलेबल आसा रडार आसा म्हणजे अशी कितलीशेच सायंटिस्ट तांचे बरोबर आसा तरी आसतना 100% रॉंग प्रिडिक्शन दिवप हें कंप्लिटली रॉंग आसा कारण आमी पळयता फूल एन्टायर मॉन्सून सिजन तांची एक आयडिया आसता ते कितें करतात चडसो येलो अलर्ट म्हणजे येलो हो फर्स्ट अलर्ट आसा ताजे नंतर आसा ऑरेंज आनी नंतर रेड सो चडसो येलो अलर्ट दिवन ते मेकळे जाता सो पावस पडलो जाल्यार प्रॉब्लेम ना पडल्यारय प्रॉब्लेम ना आनी मागीर जेन्ना खूब हेवी पावस पडटा दिश्टी पडटा तेन्ना मागीर ते ऑरेंज अलर्ट डिक्लेअर करता आनी म्हाजे कडेन हें प्रूफ आसा हें ते कशें करता आनी खंयच्या टायमाचेर तांच्यांनी हें डिक्लेअर केल्लें आसा हें प्रूफ वीथ प्रूफ हांव सांगता सो हाजो अर्थ ह्या डिपार्टमेंटा भितर कसली एकावंटेबिलिटी ना आनी तांचेर कसलें कोणाचें लक्षय ना कारण इतलें आसून सुद्दां इतली टॅक्नोलॉजी फुडें आसून सुद्दां आमची इतली प्रिडिक्शन करपाक आनी हें आमची IMDची प्रिडिक्शन इतली रॉंग जावपाक शकता मागीर कंप्लीट 360 डिग्रीज रॉंग जावपाक शकता फ्रॉम रेड अलर्ट टू कंप्लीट ड्राय आनी सामकी सनशायन म्हणटा पळय इतले तरेची प्रिडिक्शन जावप म्हणजे एब्सोल्युटली हें समथींग सिरियसली रॉंग वीथ IMD